सोबत आमी उबी रावया, गीत घेवया, सर्वेस्पराक रोचून गाव. सर्वेस्पराक रोचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत, ताणें केली ओचोया उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र पावल्यान सोयत व्हरून चलवून दिली राष्ट्रा मुखार ईश्वरा आपली सोडवण परगटली, प्रमाणीकपण दाखयलें इस्रायलाच्या घराण्याक विस्वाशी मोग पासायलो, ताचो तो उगडास दवरलो. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमेन. आमच्या देवा बापाचो मोग, जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणानो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा, तूं कोण तो वळखून घे, तुजी अस्मिताय जिये. आमी देवाचीं भुरगीं, शुभ वर्तमानाची परगटणारां. ही आमची अस्मिताय वळखूंक आनी नियाळूंक आयचो सेवा धर्म उगडास कोत्ता. हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना मनीस जालोल्या देवाच्या शब्दाक आनी स्वतान चलयतल्या पवित्र आत्म्यांक आमची काळजां उक्ती करुया. भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या मजतीन आमची अस्मिताय ओळखून घेवंक देवाची कृपा मागुया. बाबा भयणीनो, आमची अस्मिताय, आर हेरिटेज, भाग्यवंतांची, भाग्यवंतपणांची. हांव आमच्या गोंयकारांचेर नदर मारल्यार कितले जाणां आमी भाग्यवंत आसतलीं? How many of us are like saints? Can you say from there, "I am a saint and I want to become a saint"? Let us be clear about this. भाग्यवंत जाल्या शिवाय कोण स्वर्गार डायरेक्टली पावचे नात. Let's be clear about this. आनी कितें म्हणा, भाग्यवंत जाल्या शिवाय कोण डायरेक्टली स्वर्गार पावना. ओ ह्या खातीर आयज निचो करात. सान फ्रांसिस्काची उक्तावणी or exposition is coming close now. आमचें जिवीत उक्तें जावंक जाय भाग्यवंतपणान. हें जायते फावटी ना. बोगसोडे मागून सगळीं बरोबर म्हणली, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदर बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदां सांतवार मरे, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मुक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सगळीं म्हणया. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. Sonia kaklukon, Sonia kaklukon. आयज आमी अस्नोरची भाव सेंट क्लेअर चर्च अस्नोरा हांगासर आयिल्ली आसात. न्हय फकत आमचीच पिरगांवस but Goa, India and the whole world आमी सगळीं भाग्यून जावन मागुया. तशेंच मेल्ल्यां पासत मागुया, all the holy souls in purgatory मागुया. काकुतीच्या बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या जल्मान तुजी पोरजेची सोडवण अजापांनी तुवें सुरू केली. ह्या बाबार्थान आमकां तुज्या सेवकांक थीर कर आनी तो आमकां दाखयता ती वाटेन चलून बासायलोल्या वैभवाक भाग्यवंतपणाक आमी पावोवचें कर. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्योन जुवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, फटकिरो कोण जेजूक जो कोण क्रिस्त म्हणना तो होच क्रिस्ता विरोधी. बापाक तसो पुताक तो मानून घेयना. जो कोण पुताक ओळखूंक घेयना ताका बापूय मेळना, पूण जो कोण पुताक ओळखून घेता ताका बाप मेळटा. तुमी जाल्यार जो संदेश ओरंबाक थावन तुमी आयकला तो तुमचे सवें सदांच सांबाळात. सुरवातेक थावन आयकलोलो संदेश तुमचे सवें तोगला जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें आसतल्यात. ताणें तुमकां बासायलां तें हें सासणाचें जिवीत. तुमकां फसोवंक भोंवता तांचे विशीं इतलें तुमकां बरयलां. देवा कडची तुमी घेतला ती मागणी तुमचे सवें आसा, देखून दुसऱ्या कोणाचेच शिकोवणेची तुमकां गरज ना. पूण ताचे मागणे वरवीं जी तुमकां शिकवण मेळटा ती खरी, फटकिरी न्हय. देखून हे शिकवणे प्रमाणे चलात आनी ताचे सवें रावात. हय प्रितीच्या भुरग्यांनो, जेजू सवें रावात. हे पोरी तो दिश्टी पडटलो त्या ताच्या दर्शनाच्या दिसा व्हडा विस्वासान आमी ताका घेतल्या आनी तो आमकां लोजेक घालून आपणा थावन पयस करचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सोरेस्पराक रोचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली उचोरयां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावलां जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब, शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुलये थाय आपलो थीर विस्वाशी मोग मनान धरून सोरेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राचे दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खी पृथ्वी गणगणान सोरेस्पराच्या मानांक खुशाल गितान घडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. शुभ पर्वतांक आमी उबी रावया. Sur sorvespora, sur, sur, sorvespora, sur, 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 sorvespora, sur, sur, sorvespora, sur, sur. सोरेस्पराक जय जय. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवेद्या वरवीं देव आमचे पुर्वजां कडेन उलयलो, पूण शेवटाच्या दिसांनी हे आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. सोरेस्पराक जय. Sur sorvespora, sur, sur, sorvespora, sur, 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 sorvespora, sur, sur, sorvespora, sur, sur. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जुआंवचे गोवायके ही तूं कोण काय म्हूण ताचे लागीं विचार विचाराच्या विचारच्याक जेन्ना जुदेवांनी यात्निकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्या तावन पाठयले तेन्ना ताणें सारकें परकट केलें. ताणें ना म्हणलें ना. ताणें उक्तेपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें ताका म्हणलें, तूं कोण तर? तूं एलिजा? ताणें तांकां म्हणलें, हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुआवान पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुआवान म्हणलें, इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरलां, सर्वेस्पराची वाट नीट करात, असो अरण्यांत एक ताळो बोप मारता हो ताळो हांव. तांकां फारिजावांनी पाठयलोले. तांणी ताचे लागीं आनीकय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय आनी प्रवादेय न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय? जुआवान परतिपाड केलो, हांव स्नान दितां तो उदकान दिता, पूण तुमी वळखो नाशिल्लो एकलो आसा, तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या व्हाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हें बेतानेंत जॉर्दनाचे पलतडी जुआंव स्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. लोकांनी तुका क्रिस्ता. Baba Mleno, good morning. याचो विशय आमची अस्मिताय, दी heritage. Basilica is a heritage. तातूंत आसा तो भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमचें दायज, आमचें अस्मिताय. आमकां एवांजेलान मेळ्ळा जोआं बावतिस्त, जॉन the Baptist, तो जेजू पासून जियेता मोरता. हें ताचें दायज, हेरिटेज ताणें उडकून घेतलें इस्रायलाचें. नाव सान फ्रांसिस्कान हें दायज जें क्रिस्तांवपणाचें, ऑफ क्रिस्टियानिटी, ऑफ कॅथलिसिजम, देवाच्या उतरांतल्यान एक्सपिरियन्स that. आनी तो जियेलो आनी मेलो. हें आमचें दायज. आनी तो गोंयान रावला, ओ हें देवाचें देणें, it's a free gift. नाव हें आमचें दायज जाल्यार आमी कितें केलां? आमी गोंयकारान कितें केलां? What we have done? हें दायज आमी दुसऱ्यांक दिलां? हें दायज आमी पुरगोट्टा काय? Now, this पळयात थंयसर रस्त्यांचेर बी तोखते आहा थंयसर. What are they? Can you tell me? Anyone tell me? Ah? Empty. Where are we? We are the messengers of good news. पळोवंक ना? Hello? Then why can't you answer? Then, ह्या वर्साक, okay, I will come to that. See, हें आमचें दायज. And I must say this, म्हजे पासून मागात. We all should be saints like Saint Francis Xavier. बेश्टी आपा करिना. बाबा, we have very short time. And that's why it's important. हांव तुमकां indulgences म्हणजे आमच्या पातकांचें फारीकपण कशें जाता. You can go directly fly to heaven. हांव दाखयता. नाव हें आयलां, पेपराचेर आयलां, आनी प्लस ऑल्सो वॉट्सएप मॅसेजांचेरूय बी आयलां. What is these indulgences म्हणजे भाग्यवंतपण जोडच्याक, पातकांतली भायसून पातकांचें फारीकपण जोडूं. Number 1, मीस. Go for mass every day. Second, 20 दिसांनी कुमसार करात. Every 20 days go for confession. Or पातकान पडल्यार run for confession, because I have seen कुमसारांतल्यान मोरतात ती मनशान जितीं जातात with these 3 sacraments, communion, confession आनी पिडेस्तांची मागणी. मोरतात ती मनशां, मरणाचो वास मारतली मनशां. हें दायज आमचें. This is a heritage. Never lose that. That's why मीस, कुमसार. तिसरें, पाप साहेबाचें इंतेसान आमचे बापा नोमान मरियोनूत बापा. Now, बासिलिकेचें दार is the door of the indulgences. ह्या दारांतल्यान वचात, मागणें करात थंयसर. मीस, कुमसार, देन पाप साहेबाच्या इंतेसांव पासून आमचे बापा नोमान मरियोनूत बापा. चवथी वस्त, आतां साश्टीन आनी बार्देसान अमक्योच इगर्जो नोम्यारल्यात. In Bardez, it's Mapsa Church and Tivin Church. Sashtin Holy Spirit Church, Navelim Church. And plus, आमचें चिंचोणचें कपेल, Saint Anthony's Chapel, Devsuva. वचात, please go. And पांचवी वस्त is दयाळ करून करात. Acts of mercy. बोगसात, उदार जायात. सो ह्या वर्साच्या थिमा प्रमाण. Now what is the theme of Jubilee? What is the theme of Jubilee? आं, Hope Pope, Pilgrims of Hope. पळोवंक ना? You must read. You must know. बोरवंशाचो लोक, बोरवंशाची यात्रेकारां. We must carry everyone. आनी तशें करतलो जाल्यार we must know Bible and our catechism well. दोन वस्तू, आ बायबल, देवाचें उतर. San Francis, which is the word verse लॉयलान ताका सांगली पळय ती? Which is the one? सगळो कंप्लीट, सगळो संवसार जोडीत पूण तुजो ना. गोंयकारां हे वाटेर आसात? गोंयकारां हे वाटेर आसात? चॅक करा. इम्पॉर्टंट. जेजू भायर कांयच ना. सॉरी, जेजू भायर कांयच ना. सो जेजू सांगात सगळें आसा. Philippians 4:13, I can do all things in Christ who strengthens me. You must know your Bible. Then, दिसा दिसपट्टी you can have plenary indulgences. चार वस्तू सांगता, गांठीक मारात. नंबर वन, एडोरेशन, ओद्देमोर. खंयचेच इगोर्जेन, इवन घरा लागीं. नंबर वन, एडोरेशन म्हणजे boss, if you can go for mass, please go for mass. थंयसर बॉस, एडोरेशन कर, जेजूक नमस्कार कर. Talk to him, listen to him. दुसरें, अद्देवर बायबल वाच. Read your Bible. Know your Bible. तिसरें, तेर्स सगळीं करतात. Do all do the rosary? Hello? Very good. Now when you travel, आतां येता आसतना हांवें दोन तरी तेर्स केले. तुमी केले? Very good. Every one of you. Terce. No shortcut. चवथी वस्त is खुर्साची वाट. We have the cross. घर लागीं करात, इगर्जेन करात. आनी हें जर वस्तू करीत जाल्यार you have indulgence. Indulgence म्हणटात प्लेनरी इंडल्जन्स ओ पार्शल इंडल्जन्स. तुमचें रीण पुर्गतरींतलें तुमी फारीक करतले. Do you know one day in purgatory is equal to what? आ 100 वर्सां plus, 100 years plus. Do you know that? हा, कितलीं वर्सां रावंक जाय तुमकां पुर्गतरींत. That's why Hebrews 4:12, sorry, 12:14 सांगता, without holiness no one will see God. भाग्यवंत जाल्या शिवाय कोण देवाक पळोवचो ना. So you have become saints. Simple. Now, आतां करतली, सुरवात करतली भाग्यवंत जावच्या. कोण उलयनात पळय ती बरीं बोगसात. हें घरान सुरू करता सासू माय आनी सुनो. बेजिकली सासू माय आनी सून सारकी आसा जाल्यार घरान घरान सोर सारकें. हॅलो, सारकें. आं, बेसीक फॅमिली मूळ ऑर इक्वेशन म्हणटात पळय तें, सासूमाय आनी सून आनी ताचे बरोबर पूत आनी धूव आनी मागीर दी जनरेशन्स. आमी मागुया, जेजू हे आमकां दी. थोडे दमत, close your eyes and ask this gift. जेजू, म्हाका भाग्यवंत कर. Make me a saint. सिरियसली मागात. सायबीण मांयक फुडें घालात, बागेवन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालात. आमची मागणी देवाक उबारुया. सगळीं उबी रावया. पवित्र सोबे खातीर तांणी सदांच क्रिस्ताक परगटूंक आनी बावाट्यांक तांची खरी अस्मिताय सोदून काडूंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आपली अस्मिताय सोदतल्यां खातीर क्रिस्ताच्या मोगाच्या आनी स्वताच्या उजवाडान तांकां मनाचो उजवाड आनी जिविताचो हेतू फावो जावंक बापा लागीं मागुया. सगळे जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या समुदाया खातीर देवाची भुरगीं कशीं एकामेकाक आमची खरी अस्मिताय जिवंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. पिडेस्तां आनी कोश्टोतल्यां खातीर तांकां क्रिस्ताची पेकोवणी फावो जावंक आनी आमा समेस्तांच्या मागण्यांचो आनी आदाराचो तेंको मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. बापा आमची मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना वेळा गीत गावया माल वरदानाचो. Che l'epico stivavra Canta Papa Aisha disa Amcha tata nos dirupa Amcha tata nos dirupa Carlo loros puicha vola Ota Baba Aisha disa Amche kasin soria rupa Amche kasin soria rupa Osmadonia voltana su सगळे म्हणया. Audeta tu petrololo Ensai sola tu capete Orpilo le tu म्हज्या बाबीने म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेर आमच्या आनी आगे पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वरतीं देणी आमी तुजे कडची घेता आनी तुका परतून दिता. तो तुवेंच आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीदारांनी सासनांच्या देवा सर्व काळांनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आमकां नवो उजवाड दिलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंकया जोडलो अविनाशी मान. एक वोटो कितलो अजापांचो सोमेस मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं आमकां फावो जालें. देखून सगल्यान दुता भाग्यवंतां सांगाती आनंदान आमी गायता तुजी स्तुती निरंतरी. सगळीं व्हडल्यान. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात. आपलेच कुशीन कोस मरून सोसूंक बेच्या आदीं ताणें आपल्या पवित्र हातान निवडून घेतलो. तुका आपल्या बापाक दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता साडे 10 कांसोऱ्यान बरोवली खाल्स घेतली. तुका आपल्या बापाक नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिल्यान म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणी खराचें रोगत, पातकांचें मोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. Sogul purgotuia Soya Jesu ami ondo katal ani e calcintlen pieta title pauti tu voivovani sur ami tuce moron Porgota. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्ती प्रगडास करता आनी जिविताचो आनी चडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खोड आनी रोगो चेवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी खालतेपणी मागता. सर्वेश्वरा आख्या संवसारांत पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो ग्लास करून फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेली आनी सिमिया आमच्या गोमळी बापान आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मोगान पाडे. दोळे दांपात, क्लोज आयज. मागा तुमच्या सगल्या मेलोल्यां पासत. पुर्गतुरींत आसलोल्यां पासून मागात. पुनर्जिवनपणांचो बरोबर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर, तांकां न्ही तुजी इस्तागतीन मेल्ल्या समेत पुनर्जिवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतेन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती, तिचे पोती बागयोन जुजे, बागयोन दोन दुता आनी सरकाली तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सुरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां सगळीं. बाबा म्हणिना, बागी पाद्र पियो अशें सांगता, The world can exist without sun, S-U-N, but not without this sun, the mass. आनी बाबा न्हू, हें हांवें पळयलां. हांव काणकोण आसलो तेन्ना इन 2008, बुट्टी आयलेली, दोंगरांतलें उदक फुटून आयिल्लें आनी स जाण आमचे भुरगे उदकान आसलेले आनी तांची आवय बापूय रडटाली. The miracle happened before the Blessed Sacrament. Jesus told me, celebrate the Mass. आनी आमी तीग जाण पाद्री मीस करताले पळय तेन्ना 3 दीस पावस पडटालो सेगीत वयर. I would say, हांव हांगासर आहा पळय ते एक खुर्सा वयर, तेंगशा तितल्या वयर आनीक वयर उदक आसलेलें सादोळचें कपेलान माच. आनी सर्व जाण भुरगे आवयो जेजूचे हुजीर मागणें केलें. And I never saw people praying like that. The miracle happened. हें मीस जाता म्हणसर तितल्याक आसलेलें उदक दोंपरां सरचें पाव. I saw the miracle. Such is the power of every Mass. Imelda Lamborghini, 14-year-old child, girl, कोमन्यांव घेवन सकाळीं कोमन्यांव घेतला, देनपरां म्हळ्यार तें मेलें. She died of the light, the joy. मीस म्हणजे enjoy the Mass. This is a heritage. And be like the Mass. Be like Jesus. Be like the saints. हें आमचें दारजोणें बाबले न्हू, तें आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. तें ही कृपा मागून सगळीं बरोबर म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या व्हडल्यान, तुजें नांव पवित्र पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबसकाय दी, भलायकी दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमासून उतरयता. तर आमकां तुजी उदार कुतीन सगल्या पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक तर स्वर्गी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म प्रमाणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिया. सगळीं व्हडल्यान, देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. Mass is heaven on earth. मीस सोर्ग, हो जेजू सोर्ग. आमी स्वर्गा वयलीं जातात आनी ताका गोवाय दितात तीं सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. म्हाका फावोनूय सोम्या घेवूं म्हजें दाय तुका, उलोय मोगुरे गुदो, म्हाका फावोशें कोर, सोर्गी तुजें शिवासो, तुराय तुका सोर्गो, तोरकोय आयलाय तूं देवू, किरकोळ पातक्या पासून, सोर्गी तुजें शिवासो, तुराय तुका सोर्गो, तोरकोय आयलाय तूं देवू, किरकोळ पातक्या पासून. Suave Gesù mogala, sorgi Giacomola, coi sol tuka, maka sandunaka, sorgi tuche shivaso, तुराय तुका सोर्गो, तोरकोय आयलाय तूं देवू, किरकोळ पातक्या पासून, सोर्गी तुजें शिवासो, तुराय तुका सोर्गो, जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कृपेन आनी शांतीन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे आमी दापुया आनी ओगेपणान जेजूक आमी दिनवासुया. सगलीं उबी रावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. ताचेर विस्वास दवरता त्या सगल्यांचो नाश जायना जावचे पासत तांकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. प्रतीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणाच्या बोडान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कर म्हूण आमी मागता, त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसुया. आयची मिसाची भेट समरमलेल्या पाद्री विन्सन लेतांव हांकां आमचे दिनवास. सहबलिदानान वांटो घेतलेल्या याज्ञीक बाबांक आमी आभारी. आसनोराच्या फिरगोजकारांक तशेंच गायन पंगडांक आमची शाबासकी. आमच्या मिसाचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 मीस इंग्लेज भाशेन. तुमचे दावे वाटेन आमचें कुमसाराचें पेंडोल आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आज दनपारां 12:15 इंग्लेज भाशेन मीस आसतलें. पॉंडिचेरी कुडलोरचे आर्सबिस्प भोवमानेस्त फ्रांसीस कालिस्त ह्या मिसाचेर येजमानपण चलयतले. फाल्यां सांजे 6:15 इंग्लेज मिसाचेर भोवमानेस्त प्रकाश सांगली कमाम दिओसिजीचो बिस्प येजमानपण चलयतले. बागेवन फ्रांसीस शाव्याराच्या रेलिकांचो उमाव सकाळीं 6 ते सांजे 7 मेरेन चालू आसता. जानेराची 4 तारीख उमावाचो निमाणो दीस. जानेराचे 5 तारखेर उमाव ना. त्या दिसा सकाळीं 9 वाजता दोबाजीक सकाळचें पवित्र सभेचें मागणें जातलें आनी उपरांत 9:30 वाजता कातिद्रालांतल्यान पुरसांव सुरू जातलें आनी बागेवन फ्रांसीस शाव्याराच्यो रेलिक्यो बाजिलिकेन दवरल्या उपरांत दोबाजीक मीस आमी समरोपतले. निमाणे आशिर्वादाक आमी सगलीं उबी रावया. आमच्या फिरगुजीच्या लोकां लागीं मागता आसनोरा 12:30 सायबाच्या बांयची सोरशी तुमी ती सोर एकठांय जातले. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पोरवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचण्यात बागेवन जावंक जेजू सांगातीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन फ्रांसीस शाव्याराक मागणें आमी सांगातान म्हणुया. बागेवन फ्रांसीस शाव्यारा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगलेंच लासतलें, देखून जेजूचें नांव आनी सडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान ह्या वेळार आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पसत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. São Francisco Xavier, tu te curo Goiás, tu Jesus já soy soda soy divoco maga. Tu Gesù, già soy nica, soda soy divoco maga. São Francisco Xavier, tu te curo Goiás, tu Jesus já soy nica, soda soy divor, curmaca. Tu Jesus já soy nica, soda soy divor.